एका क्युका दितना आमी गीत घेवया. गिताचो अंक 821. नवे गीत रोचून गायात. नवे गीत रोचून गाया. ओनेस्पोरा solitangaya novegi rosungaya ponespora wakana shegashe pridumevo neva solitangaya. Babaचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवय आसूं. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयचो खेरीत दीस आमकां देवान दिला. निमिसाचे भेटेन आमी सगळीं एकठांय जाल्या. देवाक आर्गां दिवया. ताणें आमकां राखल्यान आनी सांबाळल्यान जिवीत आमकां दिलां. निमिसाचे भेटेन वांटो घेता आसतना आमी सगळीं देवा मुखार पातकी आनी हो सोप म्हूण मांडून घेवन सगळीं आमच्या पातकांचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सुपोदवेदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोसुन्या जाणून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. होमोचो बोवड उपरांत ह्या पासोक बागेवन सदांच सांगपान मारये सगळ्या दुरितांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं. आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोम्या काकूत कोर. सुम्या काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. सुम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. आयचे पयलें तें हांव दिनवासनेचें मीस भेटयता मिलाग्री नावाज. दुसरें तें हांव दिनवासनेचें मीस भेटयता जॉनथन फेर्नांडीस. तेच परी ह्या 5 कुटुंबां पासत आमी मागता. मिस्टर एंड मिसेस फ्रांसीस कोलासो तांचो कुटुंब, मिस्टर एंड मिसेस एन्सो परेरा, मिस्टर एंड मिसेस बर्नर्ड कुतिनो, मिस्टर एंड मिसेस रुडोल्फ डिसोजा, मिस्टर एंड मिसेस विन्सेंट डिसोजा. ह्या 5 कुटुंबांक आमी देवाच्या हातांत आमी घालता. आयज खेरीत भाशेन बागयोन पायस X पियूस धावो श्रेश्ठ गवळणी हाचें समरण पवित्र सभा समारंभता. बापा, सोर वस्तूंच्या दोनया क्रिस्ती बाबाड ओपोट सांबाळूंक आनी क्रिस्ता सोवे सगळो संवसार नवसरून एकठांवंक बागयोन पियूसाक तुज्या श्रेश्ठ गवळ्याक तुवें सर्गींचे जाणवायेन आनी गवळीक धिरान बोल्लोय. ताच्या उपदेशा आनी देखी पोरमोणें चलोवन आमी आमचो क्रिस्ती बोवाड निर्बेल बाळगून दवरूंक आनी ह्या बोवाडा पोरमोणें संवसाराच्या रुपांतरा खातीर वावरूंक आमकां उर्बेवून कोर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोम्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. रुताच्या पुस्तका वेलें वाचप. नियोमीक
गोवाचे वाटेन एक सोयरो आसलो. बोगिरेस्त आनी एलिमेकाच्या घराण्यांतलो ताचें नांव बोज. मोबीत रुतान नियोमीक म्हणलें, म्हाका वचून दी गे आनी म्हाका बरे भाशेन घेयत त्या मनशा फाटल्यान कोणशो पुंजायता. तिणें तिका जबाब दिलो, वच गो म्हजे धुवे. ती गेली आनी शेतांत वचून लोंप्यां फाटल्यान कोणशो पुंजावंक लागली. तिच्या नशिबान तो शेताचो कुडको एलिमेलेकाच्या घराण्यांतल्या बोजाचो आसलो. बोजान रुताक म्हणलें, म्हजे धुवे, आयक आनी सांगता तें समजून घे. ह्या शेता भायर दुसरे कडेन आनी कोणशो पुंजाय नाका, ना म्हूण हांगा सोल्ली कोरसोडूं नाका. म्हज्या कामेऱ्या चाकरां बरोबर राव. ती लुंवता त्या शेताच्या कुडक्याचेर दोलो दवर आनी तांचे फाटल्यान वच. तुजे वाटेक वचना जावं हांव म्हज्या चाकरांक आज्ञा घाल्ल्या. तुका तान लागल्यार चाकरांनी उदक काडून भरलोल्या आयदनांतलें पिये. तेन्ना जमनीर सरपटून पडून रुतान बोजाक म्हणलें, हांव पोरकी आसतना तुवें म्हजेर नदर घालच्याक हें म्हाका भाग खंयचें? बोजान जबाब दिलो, तुजो घोव मरतच तुजे सासूमाय लागीं तूं कशी वागली ताची म्हाका सगळी खबर आसा. तुज्या बापायक, तुजे आवयक आनी काश्या तुजो जल्म देश सोडून तुवें आदीं केन्नाच ओळखूंक ना त्या लोकां मदें तूं जिवूंक आयली तेंवूय हांव जाणां. उपरांत बोज रुता कडेन लग्न जालो आनी तिका आपली पोतीन करून घेतली. आनी ती एकठांय जातूच सर्वेस्परान तिका गोरबेज जायशी केली आनी तिणें एका भुरग्याक जल्म दिलो. बायलांनी नियोमीक म्हणलें, सर्वेस्पराक आर्गा, कारण ताणें मेल्ल्यांक आपणाचे सुवातेर आपलें नांव इस्रायेलांत सांबाळूंक आयच्या दिसा लागशिल्ल्या सोयरे वाटे विरेत दवरूंक ना. हो भुरगो तुका बुजोवन दितलो आनी तुज्या उतार पिरायेक तुजो आदार जातलो, कित्याक तुजो मोग करता आनी तुका 7 पुतां परस अदीक वर्ती जावन आसा ते तुजे सुनेक एक पूत जल्मला. आनी नियोमीन भुरग्याक आपले उंटीन घेतलो आनी आपलोच पूत कसो ताका दवरून ती ताचो परामूस करूंक लागली. आनी शेजाऱ्याच्या बायलांनी ताका एक नांव घालें. तांणी म्हणलें, नियोमीक एक पूत जल्मला आनी ओबेद म्हूण नांव ताका दवरलें. तो जेसेचो बापूय आनी हो दाविदाचो बापूय. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आतांच आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांक असले भाग फावत जाले. अनेकदां म्हणुया, सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांक असले भाग फावत जाले. सर्वेस्पराची भक्ती करतात तीं, सदां ताच्या मार्गान चलतात तीं खरेंच भागी. तुज्या हाताच्या कश्टांच्या तुका खावंक मेळटलें. तूं सुकेज जातली आनी तुजें सगलें बरें जातलें. जबाब, सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांक असलें भाग फावत जातलें. तुज्या घराचे वण्टी भितर सुफल दाकांचे वेली पोरी फुलतली तुजी घरकान.
सोयतुनाच्या फांत्या सारकी तुजे भोंवती जेवणाक बसतलीं भुरगीं तुजी. जबाब सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांक असलें बाग फावो जातलें. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांक असलें बाग फावो जातलें. सगळ्या तुज्या जिवितान सियोना तावन सर्वेस्पर तुजे आशिर्वाद घालो. सुकेस जाल्ल्या जेरुसल्यान तुज्या नातरां पोत्रांक पळोवंक तुका फावो जावं. जबाब सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांक असलें बाग फावो जातलें. उद्गाराक उबी रावया. एकलोच तुमचो बाप स्वर्गार आसा तो आनी क्रिस्त एकलोच तुमचो गुरू. Survispor तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. लोकां आनी आपल्या शिसां कोणें उलोवन जेजून म्हळें, मोइजेसाच्या आसोणाचेर धर्मशास्त्री आनी फारिझे बसल्यात. म्हणटच ते तुमकां सांगतात तितलेंय तुमी करात आनी पाळात, पूण तांच्या कर्तुत्वा प्रमाणे तुमी चलूं नाकात. कित्याक ते हेरांक सांगतात ते आपुणूच करिनात. जोड आनी तोळू नजो तसलीं ओजी ते बांदतात आनी हेरांच्या भुजांचेर घालतात, पूण तीं उबारूंक आपलें बोट लेगून लायतीतशें ना. मनशांक दाखोवंक सगल्यो आपल्यो कन्यो करतात, देखून मंत्रां पोत्राचीं पदरां रून करीत आसात आनी आपल्या आंगवस्त्राचे गोंडे लांब लांब करून भोंवतात. जेवणाक पयल्यो सुवातो, देवस्थानांनी पयले वयले जागे, तिट्यार आपणाक लोकांक सालाम करप आनी आपणाक गुरू म्हणून घेवप हीच तांची आसरूच. पूण तुमी जाल्यार तुमकां हेरांनी गुरू म्हणून पाचारून म्हूण आशोव नाकात, कित्याक तुमचो गुरू एकलोच आनी तुमी सगळीं भाव भयण. संवसारान कोणाकूच तुमचो बाप म्हणूं नाकात, कित्याक तुमचो बाप एकलोच आनी तो स्वर्गार आसा. आनी तुमी आपणाक गुरू म्हणून घेवं नाकात, कित्याक क्रिस्त एकलोच तुमचो गुरू. तुमचे भितरलो कोण व्हड तो तुमचो सेवक जावचो. आपणाकूच उंच काडटा ताका देव खाला उडयतलो, आनी आपुणूच खालतो जाता ताका देव उंच काडटलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, म्हज्या एका इश्टागेर कांय दीस फाटीं हांव गेल्लो आनी म्हजो इश्ट आपणाच्या धाकटुल्या भुरग्याक घेवन टीव्ही पळयतालो आनी टीव्हीचेर सिरियल चलतालो शक्तिमान. आनी हो शक्तिमान सिरियल पळयता आसतना हांवें ताका विचारलें धाकटुल्या भुरग्याक, बाबा तूं कोण जातलो? व्हडलो जातकूच तूं कोण जातलो? आनी ताणें म्हणलें, शक्तिमान, हांव शक्तिमान जातलो. मोगाच्या बाबा भयणीनो, ल्हान भुरगीं वाडटा आसतना देख सोदतात, एग्जाम्पल सोदतात, कोणा भाशेन जावचें तें पळयतात. आनी ल्हान थावन व्हड जाता मेरेन तांकां बरें एग्जाम्पल तर तांकां मेवलें, जिवितान बरें मार्गदर्शन तर मेवलें, बरें मनीस.
ती जावंक पावतात. आनी आमकांय सगल्यांक ल्हान भुरग्यांकूच न्हय आमकांय आमी ल्हानसान वाडटा आसतना आमकांय गरज बरे एग्जाम्पल्स बरें जिवीत जिवोवपाक. आमचे स्पोर्ट्स स्टार्स आसतले, फिल्म स्टार्स आसतले आनी कोणूय आमच्या घरान पासून आमची आवय बापूय आसतली हो अमकोच मनीस आसतलो. पॉलिटिकल लिडर्स पासून म्हणूं येता आमी तांचे भाशेन आमी जावं गोत्रेकता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयज जेजू आमकां एक क्लासिकल एग्जाम्पल. जेजू आमचो स्वामी, आमचो गुरू, आमचो दोनी. तो आमकां द बेस्ट एग्जाम्पल इमिटेट करपाक ताचें लायफ आमी सगल्यांनी शिकूंक जाय ताचे कडल्यान. कित्याक म्हणल्यार पयले सुवातेर आमचो जेजू आमचो स्वामी ल्हानवीक आनी खालतो ताचे असले एग्जाम्पलरी जिवीत आमकां दितलो आनी कोणूच ना. मोगाच्या बाबा भयणीनो, जेजू आयज आपल्या शिसांक सांगून म्हणटा, हेर धर्मशास्त्री आनी फारिजेव कोत्तात ते भाशेन तुमी करिनाकात. म्हणल्यार कितें ते कोत्तात एक, पूण तांचे भितरल्यान जिवीत दुसरेंच आसा. आमचें जिवीत जावंक जाय ट्रान्सपेरंट देवाक आनी पेल्याक, आनी आमकांच असलें देखीचें जिवीत आमचें जावंक गरज. ह्या मिसान देवाची कृपा, देवाचो आदार आमकां मागुया. बरीं मनशां आमी जावंक, आमच्या बेसाक सोंपता तसलें आमचें जिवीत जिवूंक, देवाक मानता तसलें आमी जिवूंक आनी आमच्या कुशेंसान हात घालून खरेपणीन देवाक मानवतलें आमचें जिवीत करूंक ह्या मिसान देवाचोच आदार आमकां मागुया. दाना तोयरे वेळार आमी गीत घेवया. गिताचो अंक C1, आमचे दोन हात उबारून. आमचे दोळे उबारून देवावर पळोवया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळोवया. ताच्या मोगा सारको जावं आमचो मोग वोपुया. दुनिया तुज्याच बरेपणा हाडटा जातली रोखडी जाता आमकां जिवीत दिवपी खाणा पिवना. म्हज्या बाबा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके बोवी शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. भोव पवित्र बापा, आमचें समर्पण दयेन स्विकार कर आनी भाग्यवान पिवसाचे शिकवणेक कान दिवन खरे भक्तीन जेजूचे भेटवणेंत आमकां घेवंक आनी त्याच जेजूची कूड आनी रगत फावो त्या मानान आनी मोगान शेवंक आमकां करपा दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बात्ता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर्फकाळी आनी सोर्फताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्योन पियूस तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब समारंभूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो कोत्ताय. ताचें पुण्यावून जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार पडला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराची नावी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बापा,
खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका निदवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोरपणची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavardaco gut porgotoja. Gesù melo, Gesù żywą sala, Gesù nowianie tolo. Gesù melo, Gesù żywą sala, Gesù nowianie tolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी मुक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणांचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावां भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पुरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, तिजो पोती बागयोन झुजे, बागयोन धर्मदूता आनी सोर काळी तुका मानोल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर बागयोन जेवाज, बागयोन फ्रांसीस शावेर, बागयोन त्रिता, बागयोन जुआं बातिस्त हांचे बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर धरून म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकतल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां तारणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओत्रेकताव
तर आमकां तुजे उदार काकोतीन सोर फातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली आमी सुभागी. सुम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजान शोंग वेतना आमी गीत घेवया. Jésus sauvé ami ami sogliye atmia volvi ami ami sogliye Baba mukharami hai
प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताचें जेवण आमचो दिसपटो गिराज करूंक भाग्यवान पिवसान क्रिस्ती लोकांक नवी उमेद दिली. ह्या पवित्र सभेच्या जागृत आनी उर्बेवून घेवण्याचो दिनवाशी काळजान उगडास करून तुज्या पवित्र जेवणान आमी वांटो घेतला. ह्या पसणा वरवीं आमचो बाबार्द तिरको जावन आनी आमी तुज्या आनी एकामेकाच्या मोगान एकवटान रावूंक हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सूर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. शेवटाक आमी गीत घेवया. गिताचो अंक F21 संवसारान वचूंक जाय. आयकोल्या उतराच्या उजवाडा संवसारांत आमी वचूंक जाय. जिविताच्या उंड्या भोसना संवसारांत आमी वचूंक जाय. एका मोगान आनी बाबार्दान सदांच कोरी क्रिस्तांव जावच्या. सासणाच्या